कित्याक सुमार पाणी पडलें? जवळ जवळ पावणे आठांक वयर उदक सरपाक सुरू जाली. पावसूय नेटान आसलो. शॉपांनी पाणी वचपाक स्टार्ट जाला ऑलमोस्ट खूप जाणांचे गेला तुमी पळयता आसतले. तरी पावस थांबला म्हणून म्हाका दिसता मातशी स्पीड कमी जाल्या वयर चडपाचें. पूण वयर चडटा उदीक. बाजारान ऑलमोस्ट भरपाक सुरू जाल्या. येता भितर उदीक येता. लोकांची सेफ्टी खातीर कितें केल्यात तुमी? आमी इन्फॉर्म केला. सगळ्यांक इन्फॉर्म केला की तुमी खबरदारी नाव कितें? प्रदीप सपकर. कित्याक सुमार पाणी? पाणी अरावंड 10 स्टार्ट जाला. वयर येवपाक चडूंक लागला. आता काय नाही म्हटल्यार म्हाका दिसता 1.5 वर जाले आनी अजून खूप वाडटले. कित्याक आतां स्पिडीन वाडटा. 2 वर जाली. आतां फास्ट वाडूंक लागले. म्हाका दिसता आनी बरेंच वाडपाचें उदक. धरणाचें पाणी सोडा अशें म्हणटात. एक्झॅक्ट नको पण म्हणटा धरणाचे पॉसिबिलिटी आसा. कित्याक इतलें उदक अचानक इतलें येवं नजो. एक तर धरणाचे सुटू शकता जावं आनी खंयच्यान हायटायो आसूं शकता. खूब मायनिंगचे हेजे तेजे एकूच एका येना न्ही. पण उदक पयलीं अशें येनासलें इतलें. आतां ह्या 17-18 वर्सांनी हेज्याक 8 दीस कितें 15 दीस पयलीं सेम जाल्ले. अशेंच बुट्टी आनी अशेंच उदक. हेज्याकू आतां येवपाचें आसा जाता.